चवथ लागीं येता आनी चवथ ही निर्विघ्नपणे पार पडची अशें सगळ्या म्हापशेकारांक दिसता, सगळ्या गोंयकारांकूय दिसता। आतां चवथ आयली म्हणटकूच तुमी म्हापशाची कितें दुर्दशा जाल्या ही तुमी पळयल्या आसतली। सद्या म्हापशान मार्केटान आज तुमी वयशात जाल्यार जागोजागी खणून उडयल्लें आहा, जागोजागी गटारां उपसलेलीं आहा, वयर काडलेलीं आहा, गटारां सगळीं ओपन जाल्लीं आहात। आनी अशा स्थितीन जेन्ना चवथ लागीं येता त्या टायमार आमी स्पेशली म्हापशाच्या म्युनिसिपालिटी कडेन मागतात की तेंच्यांनी ही जी दुर्वेवस्था जाल्ली आहा ती सारकी करची आनी ती सारकी करतना तेच्या अवतीभोवती जी वातावरण आहा तें सुद्दां तेंच्यांनी पळोवचें की जें वातावरण तुमी पळयशात जाल्यार प्रत्येकाच्या आरोग्याक, प्रत्येकाच्या बाजारांत भोंवपाक हें बरोबर ना। आज तुमी पळयशात जाल्यार म्हापशान जागोजागी खडग्यांचें साम्राज्य जाल्लें आहा। म्हाका तर असो भंय जाला की कोण एखादो गणपती घेवन वयता, गणपती विसर्जनाक जर वयता तर म्हाका जर भंय जाला की तो वाटेर खडग्यान पडोंक शकता आनी हे कसलें प्रकरण जावचें न्हू म्हणून बेगीनच्या बेगीन म्युनिसिपालिटीन हेचेर स्टेप घेवची आनी ही स्टेप घेवन हे जे खडगे आसा ते तेंच्यांनी पूर्णपणे बुजोवचे किंवा तेचेर कितें तरी उपाय काडचो ज्या योगे म्हापशेकारांक वेवस्थीत आपले गणपती हाडपाक आनी गणपतीच्या विसर्जनाक वचपाक आनी येवपाक मेळचें अशें हांव म्युनिसिपालिटी कडेन मागता। म्हाका दिसता म्युनिसिपालिटीन जे नगरसेवक आहात तेंच्या आपापल्या वार्डा कडेन बरें लक्ष ना अशें म्हाका तरी दिसता। ह्या गोश्टी वयल्यान तेंकां जर कितें मदत जाय आसा किंवा आनी कितें जाय आसा जाल्यार आमच्या मिनिस्टरांनी आमकां PWD मिनिस्टरान आमकां उतर दिल्लें आहा की तुमी आपल्या कडेन जाय तेन्ना येयात, आमचो तुमकां पूर्णपणे सहयोग आसतलो, जाय तेन्ना येयात, कसलीय कामां घेवन येयात, आपूण तुमकां करून दिता। जर तेंकां कितें जर अडी अडचणी आहात आनी तेंकां जर मिनिस्टराचें कितें आमच्या PWD मिनिस्टराचें सहाय्य जाय जाल्यार तें दिवपाक आमी पूर्णपणे समर्थ आहात आनी आमी तें दिवं शकता। म्हापशान दिसान दीस गार्बेज हे प्रॉब्लेम जायत आसा। गार्बेज म्हाका दिसता म्युनिसिपालिटीन म्हाका दिसता ती आउटसोर्स केल्ल्या कलेक्ट करपाक, ती म्हाका दिसता सारकी कलेक्ट जायना। सगळे कडेन पळयत जाल्यार ढिगाचे ढीग राशी जाल्ले आसा, ती सारकी कलेक्शन जायना। तेका लागून लोकांची हेल्थ ती दिसान दीस बिगडत वयता। तेका लागून हेचेर म्युनिसिपालिटीनी एक बरी एक्शन घेवची आनी गार्बेज जी आसा ती सारकी कलेक्ट करची आनी तेजो डिस्पोजल सारको जावचो। दुसरी गोश्ट, वयर मारवाड्यार हेल्थ क्वॉर्टर्स आसा, हेल्थाच्या दृश्टीन पळयशीत जाल्यार ते हेल्थ क्वॉर्टर्साची दुर्दशा अत्यंत वायट जाल्ली आसा। लोकांक थंय सारकें रावंक मेळना। थंयसरूच एक हेल्थ सेंटर आहा, ते हेल्थ सेंटराक कुशीकूच थंय केन्ना केन्ना ते कचऱ्याचे ढीग पडलेले आसता, ते सारके कलेक्ट जायना। ते कित्याक लागून कलेक्ट जायना तेजेरूय म्युनिसिपालिटीन मातशें लक्ष दिवचें आनी हेचेरूय तेंच्यांनी उपाय काडचो बेगींतल्या बेगीन, जेणे करून म्हापशेच्या रहिवाशांक आनी तशें ते थंय हेल्थ सेंटरा कडेन ते हेल्थ क्वॉर्टर्सान रावता तेंचे बी आरोग्या कडेन तेंचें लक्ष दिवचें आनी तशेंच म्हापशेचे रहिवासी आहा पळय तेंचे कडेन तेंच्यांनी लक्ष दिवचें अशें म्हाका दिसता। आतां बाळून सांगल्या प्रमाणे सगळे कडेन खड्डेच पडल्या रस्त्यांचेर, तेचेरूय म्युनिसिपालिटीन बेगींतल्या बेगीन लक्ष दिवन ते रस्ते ठीक करचे।